नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. म्हजेकार येवजणे फाटोफाट आतां म्हजो फ्लॅट येवजण सुरू करतले अशी घोशणा मडगांवांत काल जाल्ल्या शिबिरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केली. म्हजेकार ह्या येवजणेचो आतां मेरेन सुमार 5,000 लोकांनी लाव घेतलो आनी फुडल्या 6 म्हयन्यांत हे येवजणे खाला जांणी जांणी अर्ज केला त्या सगळ्या अर्जांक मान्यताय मेळटली अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलें. म्हजेकार हे येवजणे फाटोफाट आतां सरकार म्हजो फ्लॅट ही येवजण मुखार हाडपाचो आसा. कांय तांत्रीक कारणां खातीर कांय जाणांक फ्लॅटाची मालकी मेळना अशा लोकांक ह्या येवजणेचो लाव जातलो अशेंय तांणी सांगलें. म्हजेकार ह्या येवजणेचो अर्जदारांक लाव मेळचो हे खातीर दक्षीण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्यांतल्या लोकांनी अर्ज केल्ले. तांचे खातीर जिल्लो प्रशासनान काल मडगांवच्या रवींद्र भवनांत खाशेलें शिबीर घडोवन हाडिल्लें. ह्या शिबिराचो जायत्या लोकांनी लाव घेतलो. पावसाळ्या वेळार रस्ते खणपाचेर आतां बंदी. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान खंयच्याय व्यक्तींक, एजन्सी वा संघटणेक पावसाच्या हंगामांत आदीं बरयल्ले परवानगे बगर खंयचो रस्तो खणपाचेर बंदी घाल्या. ते भायर खंयच्याय संबंदीत व्यक्तींक वा एजन्सी कडल्यान रस्तो वा ताचो एक भाग पयलींच खणून काडला जाल्यार तांणी बेगोबेग दुरुस्ती करची पडटली असो आदेश जारी केला. राज्यांतले गोडेमुताचे उच्च रक्तदाब आनी ओबेसिटीचें प्रमाण राष्ट्रीय सरासरी परस चड आसा. ही एक धोक्याची घाट आसा. हे टाळपा खातीर नेमान व्यायाम करप गरजेचें. जेवणांतली साकर, तेल उणें करप, भायलें जेवण, सॉफ्ट ड्रिंक बंद करप गरजेचें आसा. निरोगी गोंया खातीर भितरल्यान जागे जावप गरजेचें आसा असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारला. तांणी आपलो संदेश एका व्हिडिओ वरवीं दिला. ह्या पयलीं राज्यांत 5 मे ते 5 जून मजगतीं हेल्थ विथ आयुर्वेद उपक्रमाचें आयोजन केल्लें. राज्यांतल्या 20,000 परस चड जाणांनी ह्या उपक्रमाचो लाव घेतलो. हो उपक्रम 5 जून ते 5 जुलय मेरेन वाडोवपाचो निर्णय घेतला अशेंय तांणी सांगलें. आयज संवसारीक पर्यावरण दीस मनयतात. धर्तरेवेली जीवसृश्टी तिगोवन दवरपाक जागृताय निर्माण करपा खातीर संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यावळ 1973 सावन दर वर्सा 5 जूनाक हो दीस मनयतात. आतां हे फुडें 50 वर्सां पुराय जाल्ल्यांकूच भाशा पुरस्कार मेळटले. संस्कृत भाशेक योग्य व्यक्ती मेळ्ळी जाल्यार 30 वर्सां पुराय जाल्ल्या मानेस्तांक हो पुरस्कार मेळटलो. भाशा पुरस्काराच्या पात्रतायेच्या निकशांत हे बदल जाल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. मराठी, कोंकणी आनी संस्कृत विशयांत साहित्य, अणकार, व्याख्यान हातूंत मोलादीक वावर करपी मानेस्तांक 1 लाखाचो भाशा पुरस्कार दिवपाची सरकाराची येवजण आसा. बऱ्याच वर्सां सावन ही येवजण सुरू आसा. हातूंत आतां पिरायेची अट घाल्या. मराठी, कोंकणी भाशेंत 50 वर्सां सकयल्ल्या मनशाक हो पुरस्कार मेळचो ना. संस्कृत भाशे खातीर मात 30 वर्सां पिरायेची अट घाल्या. तशेंच पुरस्कारा खातीर एकूय अर्ज आयलो ना वा पात्र उमेदवार नासलो जाल्यार निवड समितीक स्वेच्छा दखल घेवन पुरस्कार जाहीर करपाची मेकळीक आसा. येवजणेंत हे बदल केल्ल्याची अधिसुचोवणी जारी केल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्रा वरवीं मेकॅनिस पॅलेसच्या सभाघरांत 5 जूनाक सांजे 4:30 वरांचेर सूरसंगम ही संगीत आनी पारंपारीक नृत्याची कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळींत हिंदुस्थानी शास्त्रीय गायक डॉ. प्रवीण गांवकर आपली कला सादर करतले. माशेलच्या छत्रपती कला आनी सांस्कृतीक मंडळा वरवीं फुगडी सादर जातली. राया साश्टी हांगाच्या एड्रियन सिक्वेरा आनी सांगात्यांची काताराची कार्यावळ जातली. रसिकांनी ह्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो अशें आकाशवाणीन कळीत केलां. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण आयज उत्तर गोंय आनी दक्षिण जिल्ल्यांतल्या कांय वाठारांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. राज्यांतल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांनी जगला सयत गडगड आनी वादळी वारे मारपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायला. जकार्तात सुरू आशिल्ल्या इंडोनेशिया ओपन बॅडमिंटन सर्तींत भारताच्या एम.आर. अर्जुन आनी हरिहरन अमसाकृणन हांणी उपांत्यपूर्व फेरयेत पावल घालें. दादल्यांच्या दोट्टी गटांत काल ह्या भारतीय जोडयेन मलेशियाच्या एरोन ताई आनी कॅंग खायजिंग हांचेर जैत जोडलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.